जीविताची झर, जीविताची झर, जेजू दिता जीविताची झर. पवित्रत्म्यातही वाळता जीविताची झर, जीविताची झर. पवित्रत्म्यातही वाळता जीविताची झर, जीविताची झर. जीविताची झर, जीविताची झर. जीविताची झर, जीविताची झर. एक शिष्य आपल्या गुरुप्रास वरतो नाही, पण परिपूर्ण तरबेती जडलेलो शिष्य आपल्या गुरु सारको जातलो. तुझो म्हजो आमचो गुरु जावन आसच्या जेस बरी जावंक कशी वर्तल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. तुमकां कळीत आसा साबार खाळतावन इस्वार्थ परगट जावन आसा आमच्या कोंकणी भाशेन, आनी सुमार 31 वर्सां जावन. आनी आमच्या माय गांवांत तुमी जाणात जायते कडेन आमकां जागे बदलीचे पडले, पूण आतां देवान आमकां बऱ्यांतलो बरो जागो तयार करून दिला. अशें आसता थोड्या वर्सां पयलें ट्रिनिटी घरांत मागणें जातलें, ताज्या पयलें केंच्याने केरे थंय मैदानार मागणें जातलें, ताज्या पयलें प्रिन्स पॉयंटांत थंयसर आमचें रितीर जातलें, ताज्या पयलेंच्या रितीर मंदिरांत जावनूच आसतलें वयमू. आनी सुरू जावन पयलींच्या रितीर मंदिरांत जावन निरंतरी मागण्याक येतली एक भयण, उपरांत तिका हांवें देवाचे उतार दिवंक अवकाश करून दिलो. देवाचे उतार दिवंक अवकाश करून दिल्ल्या उपरांत थोड्यो शिकोवणी दिल्ल्या उपरांत न्ही जायतीं वर्सां एक वर्स एका वर्सा भितर थोड्यो शिकोवण्यो दिल्ल्या उपरांत तिणें हेरांक सांगूंक सुरू केलें, हांव फादर जेरी वनी बरी शिकोवन दिना हांगी. तिच्या तोंडान आयिल्लें उतार, हांव फादर जेरी प्रास तुमकां उतार बरान दिना हांगी. हेरां कडेन उलयतना आपलीत शाबासकी उलोवन, पूण आज ना फादर जेरी सांगाता ती भयण, आज ना ती भयण सुवार्थेंत ह्या सेवेंत. तो एक दाखलो. हांव कितें सांगूंक सोदता म्हळ्यार भाव भयणीनो, ह्या रितीन आमी जर तर संवसारांत आसतनाच आमी हेरांक सरीकन हेरांवांनी वर्ते म्हणून आमी दाखयता जाल्यार आमी वर्ते जायना. देखून आमी कितले खालते जाता तितले आमी वर्ते जाता. आमी कितलींय म्हळ्यार कितल्योय वर्सां जावन आमी सेवेंत आसल्यार, कितलींय वर्सां आमी सुवार्थ परगट करनासल्यार आमी जेजू सारकें जावंक साद आसा, पूण जेजूनी वर्ती जावंक सादना, कोणाकच सादना. आतां अब्राम देवाक वळखलो, अब्राम देवानी वर्तो जालो गी. इसाक आपल्या बापायक अब्रामाक वळखलो, इसाक बापायन वर्तो जालो गी. सांगा जाकोब इसाकाक वळखलो, ताजे येवन वर्तो जालो गी ना. आतां हे आशिल्ले कोण जाकोबाचे 12 पूत आशिल्ले, जाकोबावन वर्ते जाले गी कोणी जावना. आज कोणाक तांच्या पुताक आपयनात देव अब्राम असो, देव इसाक असो, देव जाकोब असो म्हणून गी. पळया न्ही गे, पयलें सांगना देव जाकोब असो, देव इसाक असो आनी उपरांत देव. मात्र न्ही आमच्या समाजेन ती पळया तुमी, आतां खेळगाडी आसात वय मू, खेळगाडी आसो पूत कितलेंय खेळून बापाय सारको जाला गी, नांवां काडूंक नाकात म्हाका जाला गी. अशे व्हडले व्हडले हिरो आसात वय मू, तांचे पूत तांचे दुवय हिरो जाल्यात, हिरोईन जाल्यात वय मू, पण बापाय सारकी जाल्यात गी. बापायन वर्ती जाल्ली कोणी आसात गी, कोणी नात भाव भयणी. पावल जेजूक लागसेल्यान वळखलो वय मू, वय की न्ही, पूण जेजू बरी जालो गी. जेजू सरशी म्हळ्यार जेजून वर्तो जालो गी जावना, जेजू बरी तरी जालो गी ना. कितल्या कडेन मागीर आमी आयकता हांव पातक्यां पैकी व्हड पातकी ना पाव जाल्लो हांव. आतां तिमोथीक ताणें जल्म दिलो मागीर आमी आयकता वय मू, तिमोथी पावला वर्तो जालो गी ना भाव भयणी, कोणाकच जावंक साद ना.
देखून हे सगळं दाखले आमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरतना आमी कितें जायचे सम्याच्या सेव्यांत आसले आमचे वनी कोण मुखार आसात जावं पुरो तांचे वनी आमी बरें करता पूण आमच्या मनोभावांत आमी कितें करीचे आमी जावं पुरो आमी 12 वर्सां जावन न्ही सेवेंत आसा पूण हेरां मुखार आमी सेवेंत कितलीं वर्सां आसल्या रे हेरां मुखार आमी कालतीन जाल्ल्या वेळार ती आमच्या फाटल्यान आशिल्लीं कितें जातात आमच्या तावन गुरू जावन ते शिकतात कालतीन जावंक शिकतात रायांक तुमी पळयला वय मू रायांचे पूत कितें जाल्ले वय की न्ही रायांचे पूत आतां नांव काडचें नाका पळय तुमच्या मतींत हाडा राय आसले तांचे पूत एकल्यावन एकलो खाली देवाक वळखले मात्र कालते जाल्ले दाविदा भशेन सलमान राय भशेन वय मू पूण तांचे पूत देवाक वळखा नातले ते तांचे बरे जावंक नातले ते अहंकारी जाल्ले गर्वीस जाल्ले आनी चड काल तांकां सिंहासनाचेर बसूंक की मेळोंक ना फावस जावंक ना देखून आज जेजू कितें तुका आनी म्हाका आमकां हांगा आसलें आमकां कितें सांगूंक खुशी व्हरता आयकुया आयच्या शुभ वर्तमानांत लुकासो शुभ वर्तमान आवस्वर्सो वळ 30 आनी 9 तावन 40 आनी 2 पर्यंत जेजू ही एक ओपारी तांकां सांगी लागलो एक कुरड्यान आनी एक कुरड्याक वाट वरीत वे आतां पळय न्ही कुरडे आसात वय मू कुरड्या फाटल्यान आमी गेल्यार आमी कुरडे तेय कुरडे कितें जातात वय मू हांवें सांगचें न्ही माथेवाच्या मंदिरांत आवस्वर 15 वळ 14 जेजू सांगता सोड तांकां ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 14 सोडा तांकां सोडा तांकां कुरडे ते कुरड्यांक वाट दाखोवपी फुडारी आनी कुरड्यांक वाट दाखोवपी फुडारी ते आनी कुरडो कुरड्याक वाट वरीत कुरड्याक वाट वरीत जाल्यार दोगी फोडटात फोंडान दोगी फोंडान पडटले नाश जातले देखून आमी कितली सत्र हे गेजे पळय आमच्या बावर्ती जिवितांत आमी कुरड्या फाटल्यान आसाव की ह्या बावर्तांत गट आसलेल्या फाटल्यान आसाव आमच्या इश्टागतीन ती आमच्या संबंधांत ती बावर्तांत गट आसलेल्या समय आमी आसल्यार आमचो बावर्त आनी गट जाता बावर्त गट नासलेल्या समय आमी आसा जाल्यार ते कुरडे ते आमकां वाट व्हरता जाल्यार आमी कुरडे पोर एका भयणीन 3 दिसांच्या रित्रे वेळार एका भयणी हांगा आयिल्ल्या 3 दिसां आयिल्ल्या एका भयणीन म्हाका वॉयस मेसेज घालो आनी म्हळें अशें फादर तशें हांवें सांगलें तुजो बावर्त देवाच्या उतरांचेर तुवें बांदून हाडलाय आतां खंयचे की दाखलो दिलो कोणी कितें सांगलें तो दाखलो कोणी घेवन बसनाका त्या बावर्ताचेर गट राव कितें म्हणटा देवाचें उतार तूं जी जिणेचीं पाळां कोणा ते रोंबाचे आनी तिका मागीर देवाचें उतार धाडलें कोलोसेकारांतल्या पत्रांत अवस्व 2 वर्स 6 तावन ऐका क्रिस्त जेजू तुम्ही सोमी म्हूण स्वीकार केला देखून तुम्ही सोमी म्हूण स्वीकार केला देखून ताचे सवय जिवंक फुडें सरा देखून कितें आसा सार म्हळ्यार समजता तुमकां दाळीसो न्ही तुरी दाळीसो या काले मासूर दाळीसो न्ही सार म्हळ्यार गुत्ता तुमकां किर्ल सारांश म्हणटा आमी वय मू किर्ल एसेन्स वय मू सबस्टेन्स इंग्लिशान देखून तुमच्या जिणी वो तुमकां मेळ्ळा देवाचे उतार साबार कितें म्हणटात कोटींग मस्त आसा वय मू आतां तुमकां तुमी चिकन विंग्स खातात लॉलीपॉप खातात वय मू तातूंत चड अशें कोटींग वय मू मांस आसा मांस आसता सांगा लॉलीपॉपान कालें आसता कोटींग कातीक पुरे दाट हें कॉर्नफ्लावर या नाजाल्यार तुमी जाणात वय मू वय की न्ही आनी तें तुमकां खावंक पसंद पूण बरें करून चिकन ड्रम्स आसा जाल्यार तातूंत कोटींग आसता सड बरें कितें म्हणटात पायस अंत मेळ्ळा कितें म्हणटात ताका जांगळत वय मू तातूंत कोटींग तोंडान घालता नंतर मांस असो लोदत वय मू तें बरें समजता कुडीचें खाण खाताना आमकां खंयचें बरें न्ही म्हणलें बरें समजता तरी हातूंत कितें समजना तुमच्या जिणयेचीं पाळां तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे तुमचे जिणयेचीं पाळां ताचेर रोंबोन दवरा ताचे ते म्हळ्यार कोणा ते धाकले तें रावा नाकात त्या धाकल्या मुखांत तुमकां दिल्लो एक तें सारांश म्हणटा आमी तें चड गरजेचें देखून तुमचो भावार्थ कोणाचेर ताचेर रोमोन दवरा तुमचे जिवीत ताचेर बांदून हाडा बाबार्थान तेर रावा देखून भाव भयणी साबार कित्याक साबार जाण हांगा न्हू फाटी वचूंक कारण कितें तांणी जेजूक मुखार धरूंक ना देखूनच हर एकल्यान तुमच्या मतीन कसयचे तुजे कुशीक आज आसलो फाल्यां आसचो ना तो एक भाव म्हाका मेळोंक आयलो हांव कितलो लग्गी आसलो तांकां कितलो जाय आसलो पूण आज तांकां सगळ्यांक पयस जालो हांवें सांगलें वय जुदाशी लग्गी आसलो जेजूक
जुदासीत लगे आसलो जेजूक हांवें ताका दाखलो दिलो आनी जुदा आसन तर जेजूक विक्रीत केलो. आज भाव भयणीनो हें उतर आमकां आयको मेळो नजो. आमी कोणाचे चमच्या जावं नजो. आमी कोणाचे चमच्या जायचे परचे शिकोवणे सांगले फाटलाव दारामी जेजूचे फाटलाव दारामी जेजूचे घेवन कोरी सामचे शांतीपणाचे फाटलाव दारामी जेजूचे. देखून हांगा सांगलां कितें वाचलें हेच्या शुभ वर्तमानांत एक कुरड्यान आणि कुरड्याक वाट वर येत आनी कुरड्याक वाट वर येतवे ते दोघी कणयेन पडचे नात. देखून हांव तुमकां सांगता भाव भयण म्हज्या ह्या हातूंत सुवार्थेच्या कामांत हांव कोणाय की संवसारी मनशां कोणाकच हांव गुरू म्हूण लेखना. म्हजो गुरू कोण तुमचोय गुरू जायचे कोण देखून हांगा आमी पुडचे सांदे तो मस्तक म्हणून पोर बोमार सांगला तो गुरू तो मस्तक ताजी चिंता ताजी जाणवाय ताजी येवजन ताजी खुशी ताजी वाट न्ही तुजी या म्हजी आमची कोणाची हें जायचे. देखून आमी म्हणटा तूं म्हजो गुरू म्हूण लेखता तुज्या पावलांनी हांव चलता. तूं म्हजो गुरू म्हूण लेखता तुज्या पावलांनी हांव चलता. हसीता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव तुका नांव वाडटा हांव. हसीता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव तुका नांव वाडटा. कित्याक जेजून सत्राय दिली. जुदे लोक कोणाक घट्ट धरून रावल्ले सरस्परा देवाक तांणी घट्ट धरूं ना. सरस्परा देवाक घट्ट धरलेले आब्रामाक ते घट्ट धरून रावल्ले. ऐका जुवांच्या वांजेलांत हांव 8 आनी वळू 30 आनी 4 भोवशा आमी आब्रामाच्या संततीचे म्हणटात. ऐका कोणाचे आमी गुलाम जाल्ले ना म्हूण तांणी ताका जाप दिली. आमी अब्राहमाचे संततीचे कोणाचेच आमी केन्नाय गुलाम जाल्ले ना. परचे का शिकोवण्यान तुमकां सत्र दिली जाणान की तांणी जेजू घट्ट धरला आनी कोणें जेजू घट्ट धरला तांची आमी देख घेवन आमी जेजू घट्ट धरच्या बदलाक आमी तांकां घट्ट धरला. समजता तुमकां हें उतर ल्हानच्या भुरग्यांक समजता वय मू आतां कोणें जेजू घट्ट धरिल्ले उडयले भावान ते काडले ती रसना रसलेले हर एका रसने तावन रसनेन ताजे तावन वय मू जीव जोडलो देखून तांणी जेजू घट्ट धरले देखून त्याचे जेजू मारी पातांनी जिवीत जोडले. तांकां समजल्लें हांवें त्या जेजू तावन जीव जोडला त्या जेजूक वळखतना त्याच जेजू तावन जीव जोडला तर तो जेजू तुका कितें दिता जिवीत दिता. संतांनी जावं दी संतिनेनी जावं दी भाग्यवंतांनी जावं दी या संवसारांत जियेल्ल्या पयतपणांत जियेल्ल्या भाव भयण्यांनी जावं दी देखून हास किच्चित तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक येवं नजो आमी तांचो फाटलाव करचे म्हणून. परच्या कशें करून सांगलें सांग पावल सांगता न्ही म्हजो तुमी फाटलाव करा कित्याक हांव क्रिस्त आसो. हाच्या पयलीं तो दाखलो हांवें तुमकां दिल्लो एका इगर्जेंत आमच्या मंगळूरच्या देसीच्या एका इगर्जेंत हांव रिती दिवन आसतना रिती सांजेची आसताली. सकाळीं हांव कावन्सिलिंगाक बसतालो. कावन्सिलिंगाक बसला म्हणून हांगा केदाळ आमच्या रेतेर मंदिराक रेतेर घेवन चेकली भयण टिचर ती त्या स्कुलाची नेण्ट्या भुरग्यांक तिच्या क्लासीच्या सगळ्या भुरग्यांक घेवन आयली. क्रिस्तांव अक्रिस्तांव सगळ्यांक इगर्जे भितर खंय हांव कावन्सिलिंगाक बसलो थंयसर बन्नीर काय जोडी सरी म्हणून सुमनेरी म्हणून. मागीर हांवें मागच्या पयलेंत ನೀವೆಲ್ಲರೂ ಜರಿ ಸ್ವಾಮಿ ಹಾಗೆ ಆಗಬೇಕು म्हणाली. म्हाका येलो राग ಯಾರು ಕೂಡ ನನ್ನ ಹಾಗೆ ಆಗೋದು ಬೇಡ ನಿಮ್ಮ ಟೀಚರ್ ಹಾಗೆ ಆಗೋದು ಕೂಡ ಬೇಡ ಇಲ್ಲಿ ಗುರುಗಳಿದ್ದಾರಲ್ಲ ಅವರ ಹಾಗೆ ಕೂಡ ಆಗೋದು ಬೇಡ ಅಂದ್ಬಿಟ್ಟು ಟೀಚರ್ ಎಕ್ದಮ್ ಕಂಪ್ಲಿ ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಯಾರ ಹಾಗೆ ಯೇಸುವಿನ ಹಾಗೆ ಆಗಬೇಕು ಬಳೆ आता एवढा असा म्हाका त्या टिचरीक कितें जाता हांगा रिती रेखतले म्हूण खाली म्हाका पळय न्ही म्हाका पळोवचें न्ही हांगा कोणाकी सेवकांक पळोवचें न्ही उतार दितल्यांक पळोवचें न्ही कोणा विशयान आमी सांगता हांव ताका तुमी पळयचे ताका तुमी आयकाचे आनी ताका तुमी वळखाचे आनी ताची तुमी जायचे उद्देश हो आमच्या सेवेचो.
आनी जर तर कोणी कुर्डे आसात तुमकां जेजूसाची हाडच्या बदलाक जेजूतान तुमकां पयस करतात आनी वडोले भावान थोडे दाखले दिले नेंगी काले कुडीक संबंध जाल्ले कितें म्हणटात दाखले म्हणजे आजापा विजमिता सर्या ना जेजून ते कित्याक केल्ली लोकां ताजेच अशी हाडूंक पूण जेन्ना तो उतार परगट करतलो लोक आपापीस सर्गीच्या राजा विशयांत ससनाच्या जिविता विशयांत तांकां तयार करतलो लोक कितें करतलो हें आमकां नाका आमकां जाय खावंक उंडे आमकां जाय खावंक मास्टली आमकां जाय कितें कुडीक संबंद जाल्ले कुड्यांनी पळयजे वय मू कुर्डे ते म्हणटात परत्यान वाचती कसले कुर्डे म्हणून मातेवाच्या वांजेलांत अवसर 15 आनी 12 14 एका शिस सांगतात तशें उलयनाका मेस्त्री तुवें अशें उलयल्ल्या वरवीं तांकां दुखता मेस्त्री तांकां बेजार जाता मेस्त्री हळे पळय मेस्त्री पळय पळय ऐका ऐका मॅथ्यू 11:12-14 सॉरी मॅथ्यू 15:12-14 तितल्यार ताचे शिस येवन ताचे लागीं विसारी लागले तुज्या उतरा वरवीं फारिजेवांची मौन मोडला म्हूण तूं जाणाय मो हळे पळय न्ही तुज्या उतरां वरवीं हांगा कितलीं जाणांची मौनां मोडटात कोणाक तूं आमी अशें सांगता ना पळय न्ही जेजून उलयल्ल्या उतरां वरवीं शीस येवन जेजू सांगतात तुमकां म्हजे सशी सांगूंक धैर्य ना कोण हे आमकां उतार दितल्या भावा सशी येवंक हांवें त्या भयणीक सांगलें म्हाका वॉयस मॅसेज धाडल्या भयणी सांगलें तेच कोण आतां तुवें तें आयकलां त्याच भावाक तूं मेळ उलय नो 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 तर म्हाका कित्याक पिर्याद देखून हांवें तिका देवाचें उतर दिलें सांगलें तुजो भावार्थ खंयच्या एका उतराचेर गी एका धाकल्याचेर गी एका गणिताचेर गी तुजो भावार्थ जेजूचेर आनी ताच्या उतरांचेर देखून हांगा शीस अशें म्हणटाना जेजू कितें म्हणटा जेजून तांकां जाप दिली जेजून तांकां जाप दिली म्हज्या सर्गीच्या बापान लावंक नातले हर एक जड हुमटून काडटले सोडा तांकां कुर्डे ते कुर्ड्यांक तांकां लावंक ना जाल्यार तांकां उमटून काडटले देखून तो आनी एका जाग्यार जेजून सांगा देवसराची म्हळ्यार सर्त कितें तांकां लावंक ना देखून उमटून काडटले आनी नल्यो ह्या नेर उमटून काडून लासतले पळया न्ही कोण सोम्याचे न्ही सोम्याचे एकवटान नात खंडितां तांकां उमटून काडटले सोडा तांकां कुर्डे ते कुर्ड्यांक वाट दाखोवपी फुडारी कुर्ड्यांक वाट दाखोवपी पुडारी ते आनी कुर्डो कुर्ड्याक वाट वरीत जेजून कितें म्हणलें धरा तांकां म्हणलें न्ही वय तांकां धरा तांकां म्हणलें न्ही तांकां दंडरावा तांचो पाटलाव करा तांणी सांगलें एका म्हणलें गे सोडा तांकां म्हणलें आजी जेजू तेन्ना सांगता तसले कोणी आसा जाल्यार तुका आड वाटेक व्हरतले नीट वाट सरकी वाट सताची वाट नितीची वाट जिविताची वाट जैताची वाट सर्गीची वाट तुका जेजून दाखयल्या ती वाट चलतल्या तुका आड वाट कोणी दाखयता जाल्यार ह्या जाग्यार जाल्यार सोडा तांकां कुर्डे ते आनी तसले आयकतले कुर्डेत तसल्यांक घट्ट दंड रावले कुर्डेत म्हणटात कुर्डे ते आनी कुर्डो कुर्ड्याक वाट वरी जाल्यार वडोल आमी आयकलें कितें जाता दोगी पडटात फोंडांत साबार जाण पडल्यात आनी तांणी वगडायलां मागीर सुरसुरतात म्हळ्यार हांगा आसल्यांक वेळ सबार काळ आसून भावार्थांत घट आसल्यां तीर आसल्यां पळोवन कोण पळय वेगवेगळी जायचे म्हणून उजो चड करून पळय बांगडे बायलान करपाल्यात भितरल्यान पळय जिवे आसल्या बरी देखून आतां फाटी जेजू कितें म्हणटा हेच्या शुभ वर्तमानेक एक शीस आपल्या गुरू प्रास व्हरतो न्ही पूण परिपूर्ण तरबेती जोडटलो शीस आपल्या गुरू सारको जातलो देखून हांवें तुमकां दैत्य दाखले दिले संवसारी दाखलेच दिले खंयचोय शीस गुरू प्रास व्हरतो न्ही खंयच्याय हातूं जावं दी खंयच्याय संगतीन जावं दी आतां तुमी बरी बरी रांदची आसात हांवें तुमकां दाखलो दिलो न्ही वय तुमच्या हातूं असिस्टंट जावन ते रांदूंक शिकतात मागीर तांचेच एक कॅन्टीन हॉटेल सुरू करतात वय समजायचे एक शीस गुरू सारको जायत पूण परिपूर्ण तरबेती जोडटलो शीस आपल्या गुरू सारको जातलो देखून तुका आनी म्हाका आमकां कोणा बरी जावं का जापोने आनी कोणी नाका तुका आनी म्हाका आमकां दावीद सरस्पराक मानवालो न्ही सरस्पराच्या त्या मंदिरांत बसून नियाळ करतालो वय मू ताची सभाय पळयतालो वय मू कित्याक ताणें कोणाक ताच्या दोळ्या मुखार दवरलो आमी वाचता न्ही Acts chapter 2 verse 25
आनी कोणा कितें आनी मुखार दवरना खंयच्या राया की मुखार दवरून कोणा मुखार दवरला का ताचे विशयांत उलोवन दावीद म्हणटा दावीद म्हणटा सोम्याक हांव सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो सोम्याक हांव म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. जेजूची वाट अशीर जाल्यार हेज्या पयलीं तुमकां ते दाखले दिल्यात. अवघडा घडा नातली वय मू पांय वाट जाल्यार अवघडा कोणी येवन आपटान नातलो वय मू. आतां तुमी पळयतात मू कोणी येवन आपटाना जाल्यार अरे पोर त्या भयणीक कितें जालां त्या गुणयेंत पडली ती स्कूटी ह्या वाटेन स्कूटी उरली पूण ती भयण रस्त्यार पडून लॉरयेच्या पोंदा नज्ज जाल्या. स्कूटी आसा ती भयण ना कित्याक आमी पळय तेंच पांयवाटेन चलोवन येतल्यांक फोंडान पडटा ते पांयवाटेन चलोवन येता आमी सोमा पळयता ती अशी दिवडा बरी गेल्या जाल्यार ही वाट आमी सोमा वाटच पळोवन इशीन तिशीन पळयना. रुंद रस्ते म्हणटा आमी इशीन पळयता तिशीन पळयता आनी थंय गुंडी आसल्यार वचून गुंडयेंत पडटा. देखून ह्या कुड्ड्यांचो पाटलावकर समळ्या अर्थव हाजेर पाटलावकर समळ्या सीधा वाट एकच वाट निट्ट वाट सरकी वाट स्वताची वाट जिविताची वाट जैताची वाट सरकीची वाट मिशीन तशें पळोवंक ना आनी ना कोणी येवन दीत कोणी वचून दीत कितले येवन दीत कितले वचून दीत तुजी म्हजी आमची वाट दाखयल्या गे ना आज आनी कितें वाट कळल्या गे ना सरकाक वयची वाट कोण ताचे मारीपात गेल्या शिवाय कोणूच बापा सरशी वचोंक शकचो ना. जॉन 14:6 हांवूच सत हांवूच वाट हांवूच जिवीत म्हजे मारीफात जेजूस म्हणटा ऐका. जेजून ताका जाप दिली हांवूच वाट सत आनी जिवीत म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना. आतां जेजू तुजो म्हजो आमचो गुरू कित्याक जायजे सर बरो कोण ना सर बरो कोण बाप मातेवस वंजेला वसर 5:40 सर बरो संपूर्ण बरो सर्वस्व बरो सदांच काळ बरो ससनाच्या ससनाक बरो ऐका. तर जसो तुमचो सरकीचो बाप सर्व बरो तशी तुमी जायजय ते बरेपण. आतां सर्गीच्या बापाचें बरेपण मनीस जाल्यार कोणा तें आमी पळयता कोणा तें पळयता आमी आदल्या हप्त्यांत आमी तें आयकलें उतार कोलोसकारां पयल्या पत्रां वचो 1:19 Colossians chapter 1:19 देवाची कशी अशी जाली अशी आसली की ताची ते आपणाची सगळी संपूर्णता बापाची सगळी संपूर्णता बाप संपूर्ण बरो वय मू तरी ती सगळी संपूर्णता कोणा तें आसा जाल्यार जेजू बापावनी व्हरतोय सांगा. बापाची सगळी संपूर्णता जेजू तें आसा वय मू बापा सारको तो देखून आमी पोरी हांवें तुमकां सांगलें जुवाच्या वांजेलांत वचोर 10 आनी 29 जॉन चॅप्टर 10:29 जेजू तो म्हणटा कितें म्हणटा तांकां म्हज्या आदीन केल्लो म्हजो बाप सगळां प्रास व्हरतो. जेजू सांगता बापाचो सारको तो बापाचें सैम ताचें बापाक समा समतो जाल्यार बापा वनी व्हरतो न्ही तो. कशें आमी पळय आतां पवित्रात्मा वय मू पवित्रात्मा कोणें धाडला जेजू न्ही बापा लागीं हांव मागतलो आनी बाप धाडटलो वय मू जाल्यार पवित्रात्मा बापाक आनी पुताक समासम वय मू जाल्यार जेजूनी व्हरतोय तो जेजून व्हरता येतो न्ही कित्याक म्हळ्यार जॉन 16:13 कितें म्हणटा स्वताचो पवित्रात्मा आयिल्ल्या वेळार तो तुमकां संपूर्ण सताक वन पळयतलो मात्र न्ही कितें बरयलां तें 14 सताचो पवित्रात्मा आयिल्ल्या स्वताचो पवित्रात्मा आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक वन तुमकां तो संपूर्ण सताक वन पळयतलो. तो आपलेच तकी कांयच उलोवचो ना आपणे आयकलेंच तो उलयतलो शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो आनी तुमकां कळयतलो तो त्यो संगती तो म्हजे तावन घेतलो आनी अशें म्हाका महिमा दितलो. महिमा जेजूक दितलो. जेजून बापाक महिमा दिली पवित्रात्म्यान जेजूक महिमा दिली पूण बाप पूत आनी पवित्रात्मा समा समते जाल्यार जेजू बापावनी व्हरतो न्ही पवित्रात्मा जेजूनी व्हरतो न्ही समासम. देखून बापाची संपूर्णता पुता तें आसली जाल्यार जेजू म्हणटा म्हाका धाडलेलो बाप म्हजे वनी व्हरतो. तेन्ना आमी आयकता कोलोसकारां म्हणल्यार पत्रां वचप 2:9 Colossians chapter 2:9 कित्याक ताचे ते मात्र जेजू ते मात्र सगळी दैविक संपूर्णता साक्षात तरान बिडार करता. हे दोन कितें म्हणटात वाक्य पुरो आमकां जेजू ते मात्र बापाची संपूर्णता आसली न्ही आनी कोणाय ती
देखून तो ताजे तावन रसलेल्या हरेका रसनं ताजे तावन जीव जोडला. कित्याक बापाची संपूर्णता, बापान जेजू मारी पात सगळें रसला, सगळो संसार सगळें जेजू मारी पात. जे कितें रसला अस्तित्वाक आयलां ताजे मारी पात अस्तित्वाक आयलां. जाल्यार तो बापावनी व्हरतो न्ही. हांगाच आमकां कळटा समासम जावंक साथ जाता पूण वर्तो जावंक जायना. देखून आतां पाटी येवन मुखार वास. जेजू कितें म्हणालो? तुज्या बाबाच्या दोळ्यांतले किसर काडूंक तुका दिसता, तुज्याच दोळ्यांत असलेले आडे तुका दिसना. कित्याक वो मनोभाव केदाळ येता. वो तुझ्या म्हणजे आमच्या मतींत ये चिंतनार पार, तोंडांत उतरार पार, काळजांत बघणार पार, या तुझ्या जिवितांत करण्यार पार असलो मनोभाव तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते केदना येता ना. तुझ्या भावाच्या दोळ्यांत असले किसार तूं काडूंक पळयता, तुज्या दोळ्यांत असले आडेन तूं काडिना म्हणल्यार अर्थ कितें? तो म्हजो भाव कीळ, हांव उंच तो नीच म्हणलो मनोभाव, हंकार गर्व, हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता. एकलो बरेंकर मागणें करता, आनेकल्या मागणें करूंक कळना, आनी बरेंकर मागणें करतलो आनेकल्या विशयान विमारसो करता जाल्यार हें चिंता पवित्र आत्म्यांत येना, हें चिंता सैतानांत येता. तुज्या दोळ्यांत आडें दवरलां, हेरांच्या दोळ्यांतले किस्सार काडूंक पळयताय. बदलाक भावा, एका काळार हांवूय तुजे बरीच आसलो, हांव कालतो जावन जावन म्हजी सगळी सुकी वळखोन पातकां वळखोन म्हजी नांग कितें म्हणटा फावो जाल्ले परिस्थिती वळखोल्ल्या वरवीं आज देवान म्हाका ह्या स्थायीक ह्या अंताक हाडला म्हणलें आमच्या मतीक. आमी त्या सुखाकारा बरी न्ही, फारीजेवा बरी. फारीजेव मुखार रावन हरदम पडोवन कितें म्हणला, हांव ताजे बरी न्ही, हांव म्हजी कितें साबात पाळटा, दांतलो एक वांटो दिता, उपास करता, दान करता ना. देखून ह्या रितीन भाव भयणीनो कितें वास, पेल्याची जट्टी करिनाका. ते दळा तुमची जट्टी जावची ना, तुजी जट्टी जावची ना. कित्याक जे परी तुमी हेरांची जट्टी करतात ते परी तुमची जट्टी देव करतलो. हांगा बोक्सान्याचो तो संदेश तुमकां मेळटाना वस्ते रेत्र्या वेळार ती शिकोवन मेळटाना तुमकां जायते दाखले हांव दिवन आसा. जाकोबाच्या पत्रांत 2:13 सांगता न्ही, तूं दया दाखय न्ही तुका दया लाभची ना म्हणटा देवाचें उतर. ऐका, कित्याक जाणे दया दाखोवंक ना, कोणे दया दाखोवंक ना, ताची दये विणे नीत जातली, ताची दया विनेच नीत जातली. दयाळाय दाखयलेली तूं दया दाखयताय जाल्यार नितीक बेजय म्हणना ना, खंयच्या कशी भियेवची गरज ना. हांवें दया दाखयत जाल्यार म्हाकाय दया दाखयता, हांव दया दाखयना जाल्यार म्हाकाय दया लाभची ना. देखून तांकां पेल्याची जट्टी करिनाका. पाटी वस मॅथ्यू चॅप्टर 7:1-5. कित्याक जे परी तुमी हेरांची जट्टी करतात ते परी तुमची जट्टी देव करतलो. देखून आमी हांगा सादी बोळी कालती जाल्यार हेरांचे कितलेय आसा जाल्यार आमी सोसून व्हरता, आमी तांकां बक्षिता जाल्यार देवी आमकां बक्षिता सोसून व्हरता. देखून हांगा बरें येयलां. कितें बरें वाचलें निमाणें? कित्याक जे परी तुमी हेरांची जट्टी करतात ते परी तुमची जट्टी देव करतलो. हेरां आमची जट्टी करूंक पळोवंक तांकां करूंक सोडा, पूण तूं तांची जट्टी करताय जाल्यार देव तुजी जट्टी करतलो. हेंके दाळ हांवें सांगचें, हेरांनी तुका बक्षूंक ना, सोडा तांकां. तुवें तांकां बक्षिलां तर देव तुका बक्षितलो. हेरां तुजो मोग करिना, सोडा तांकां. उडयले कुर्डे ते सोडा तांकां वय म्हळें, हय धरा तांकां म्हणे सोडा तांकां म्हणे. वय तूं ताचो मोग कर, देव तुजो मोग करतलो. देखून हांगा बरें येयलां, ज्या मापान तूं दिताय. कितें आनी ज्या मापान तुमी हेरांक मापतात, ज्या मापान. देखून आमकां थोड्यांक आमचे लिपोवच्या खातीर साबार हांव सांगता तुमकां, कोणी खोबऱ्यो करता 4 दीस सांगता हेरां विशयान तुवें बळें उलोवंक येतात. तुमकां आयकता जाल्यार हें समजाचें, हाजे पयलीं हांवें तुमकां सत्राय दिल्या ती कित्याक येवन तुमकां सांगतात तांचे लिपोवन दवरच्या खातीर. हें तुमकां सायकोलॉजिकली तुमकां कळायचें. साबार जाण अशें वैगी म्हणून ताणें सांगचें तिणें सांगचें पुरो सोत म्हाका बरी करून वर्दी दितात म्हण. ना, वर्दी न्ही, उपरांत ताजे विशयान तर तुका वर्दी मेळटली वैगिनी बळ्या. कोण येवन तुका हाजे विशयान ताजे विशयान सांगलां, त्यात भावा विशयान भयणी विशयांत उपरांत तुका सत कळीत जातना अय्यो हाका आयकोन हांवें म्हजो संबंद ओगडयलो, हाका तिका आयकोन हांवें ताका अशें चिंतलें म्हणल्यार मागीर मतीक येता. देखून सांगा देवाचें उतार सांगता, ज्या मापान तुमी दितात, ज्या मापान तुमी हेरांक मापतात त्याच मापान तुमकां तो मापतलो. तुज्या भावाच्या दोळ्यांत आसा ते किसर तुका दिसता. किसर म्हळ्यार समजा किमस.
किमास वय मग किमास किमास म्हणटा पोर उलयता म्हणल्यार दुदांत किमास पडल्यार दूद उडयतात खंय सोऱ्यांत किमास पडल्यार किमास उडयतात आनी सोरो पियेतात खंय पळया दुदांत किमास पडल्यार मूस पडल्यार दूद भायर उडयतात खंय पूण सोऱ्यांत मनी मूस पडल्यार मूस भायर उडोवन ती गत आमची न्ही गे कित्याक सोरो जाय तुमकां मूस नाका न्ही गे तशें सोरो तुका भलायकी हाडटा की दूद तुका भलायकी हाडटा हातूं दुदांत किमास पडला सोऱ्यांत व्हडलो मूस पडला व्हडलो मूस म्हणटा तुमकां कळटा न्ही जाल्यार तो व्हडलो मूस पडल्यार वणी गलीस आसलो सोरो तुमकां जाय ते ल्हानशें किमास पडलें तें दोळ्यां सारकें दिसना तें सीदा दुदा सांगाता पियेल्यार कांय तुका बादाक ना तें तुमकां नाका पळया आज इल्लें चिंतूंक आसा तुका आनी म्हाका आमकां देखून ताज्या दोळ्यांत असो किमास म्हणटा कितें किसर ल्हानशें एक किसर पूण तुज्या म्हज्या आमच्या दोळ्यांत असो कितें तुज्या दोळ्यांत आसा ते आडे तुका दिसना आडे बारपटी देखून तूं हांगा इनरी लिंगा वेळार सांगचें नो धाय सेल्फ तुकाच तूं जाणा जाता ते तूं हेरांक जाणा जाता कितलें तूं तुकाच जाणा जाताय आतां तुजी फाटली जिणी आसा हेरां मुखार तूं सांगूंक वचनाका पूण तुजी फाटली जिणी आसा हर एका दिसा दोळे दांपो तुज्या दोळ्या मुखार हाड आनी नियाळ कर ते तूं कोण म्हणलें तुका समजता आनी तूं हेरांची जप्ती करूंक वचनाय हेरांक तूं टिका करूंक वचनाय हेरांक बोट दाखोवंक वचनाय देखून हर एका दिसा आमी आमच्या जल्मांत आवयच्या गर्भांत येदोळ पर्यंत आमची जिणी परत परत आमी नियाळचे न्ही हेरां मुखार दाखोवंक सांगूंक तातूंत कांय फायदो ना तुजें सुणेपण तुवें कितले फावटी हें आदारून तें आदारून हें कर तें कर तूं पडलाय सुकलाय त्या दाळा तुज्या मतीन तें जिवें तुका परतून परतून जागयतना हेरांनी केल्ली ल्हानशी चूक तुका बोगसूंक तुका करपा लाभता आज हें करा वचून कोणाक मुखार सांगूंक वचनाका तुजें देखून नो धाय सेल्फ सॉक्रेटीस म्हणालो ग्रीक फिलॉसॉफर नो धाय सेल्फ म्हळ्यार तुकाच तूं जाणा त्याच सॉक्रेटिसान म्हणलें अनेक उतारां आसा एन अनरिफ्लेक्टेड लायफ इज नॉट वर्थ लिवींग तुजेंच जिवीत तूं नियाळ नाय तर दुसऱ्यांक तुवें कांय सांगून फायदो ना चड आनी चड तुजेंच जिवीत तूं नियाळ देखून आमी जायते फावटी सांगलां हर एका पातक्याक सांतीपणाची जिणी राखून आसा हर एका सांताक सांतीन तांची फाटली पातकी जिणी म्हणली आसा आनी ती पातकी जिणी तुवें नियाळ्ळ्या तर ती पातकी जिणी फाटली जिणी तुका हंकारी करिना कितें करता खरेंच तुवें ती पातकी जिणी तुवें वळखून घेतलाय तर ती पातकी जिणी तुजी पयलींची फाटली तुका कितें कालतो करता देखूनच आनी ताका खंडी जावन तुवें हेरांचो विमर्श करूंक वचनात हेरांची कितें खबऱ्यो करूंक वचनात देखून तुमकां भावार्थांत वाडोवंक जाय भक्तेंत वाडोवंक जाय तुमकां जेच्या मोगांत वाडोवंक जाय आज तो एक निर्णय घेया तुमच्या भक्तीपणान तुमच्या भावार्थांत तुमच्या ह्या मागण्याच्या ह्या हातूंत जिवितांत वय जेजू वरें विंगड येतालो आनी जेन्ना शिसांकान येवन गेलो तुमी जाणात वय मू ते कितें जालें न्हिदले जेन्ना तो एकलोच गेलो शीस तांचें काम करूंक पडलें वय मू तो खंय मागोवंक गेलो फांत्यार उदकार चलोन आयलो आनी हे हांचें काम करूंक हाजे दोनीचेर गेले आनी ते वादाळ उठले वय मू पळया न्ही तर जे सांगता तो एकलो बरो शीस आसलो फातयेन असो विश्वासी शीस आसलो जे सांगता तो मागोवन आसलो जाल्यार मरये बरी जेच्या पांयताळा बसल्यार मरये बरी देखून हें गरजेचें ना जाल्यार आमी हेरांच्या दोळ्यांत कितें किसर काडूंक पळयता आमचें आडे आमचें थंय दवरून आनी मुखार आनी तुज्याच दोळ्यांत एक आडे आसता तुज्या भावाक तुज्या दोळ्यांतले किसर काडूंक म्हाका सोड म्हणून तुवें सांगचें कशें कापाट्या तुज्या दोळ्यांतले आडे पयलें काड आनी मागीर तुज्या भावाच्या दोळ्यांतले किसर काडूंक ह्या फुडां तुमी रेत येता जाल्यार शिकोवन आयकूंक येता जाल्यार न्हय हेरांचो विमास करूंक आयची शिकोवन आयकून आनी कितें म्हज्या जिवितांत हांवें सारकें करूंक आसा समा करूंक आसा म्हणलें आयकूंक या तें करूंक मात्र या त्या दाळ पळया तुमचें जिवीत आनी कितलें कुरपेन सक्तेन भावार्थान बरशें पातयेन जन्मायन भरतलें पळया आज म्हाका म्हज्या ह्या 3 शिकोवण्या मारी पावता म्हजें तें आनी कितें उणेंपण आसा म्हाका आनी की जेजू सारकें जावंक जेजू बरी जावंक कितें अडकळ्यो आसात कितें म्हाका आड रावलां तें म्हजें तोंड काडूंक हांव आज आयलां म्हणून तें चिंताप दवरणे न्ही आमी आमकां कितें संवय जाल्या वचनातल्यार आमकां थंय वचून बसनातल्यार आमकां आज साबार जायना
आता पाठी यायच्या शुभवर्तमाने जेजू कितें म्हणालो, तुज्या दोळ्यांतले आडे पळयनातलेल्या तुवें तुज्या भावा राव, तुज्या दोळ्यांतले किसर म्हाका काडूंक दी म्हणचे कशें कपट्या, तुज्या दोळ्यांत असलेले आडे पयलें काड आनी उपरांत तुज्या भावाच्या दोळ्यांतले किसर काडूंक तुका स्पश्ट दिसतलें. आज असल्या आमच्या कितें म्हणटात मनोभावावरी आमचे आत्मीक कुर्डेपण चडला आनी वाडला. आनी हे करूंक अशें करूंक विमर्श करूंक हेरांची झटती करूंक हेरांच्या दोळ्यांतले किसार काडूंक हें उत्तेजन प्रेरण कोण दिता. हाज्या पयलीं तुमकां सांगलां कोरिंथीकारां पयलें 2 पत्र 4:4 सुवार्थेंत असलो उजवाड तुमी पळयना म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन कितें केलां आयका, सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळयनाये म्हण सुवार्थेंत आसा उजवाड. आज सुवार्था घेवन वचा. आज देवाचें उतर आयकल्लें वय आज म्हज्या दोळ्यांतले आडे हांवें काडीत जाय आनी कोणाच्या दोळ्यांत किसार पडला जाल्यार ताजे विशयान हांवें चिंतूंक नजो म्हणून तुवें आज निर्णय घे जाय. कितें म्हणटा जेजू, सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळयनाये म्हूण ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्या अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्या. हें कसलें कुरडेपण, आत्मीक कुरडेपण. देखून आमी हेरांचो विमर्श करूंक कारण आत्मीक कुरडेपण. आत्मीक रितीन आमकां उजवाड मेळ्ळा तर खंडीत जावन आमी जेजू बरी जाता. जेजू आयिल्लो भाग्यवंता खातीर की पातक्यां खातीर? आत्मीक कुरडेपण आमचें तें आसा जाल्यार आमी हेरां तें सुखी पळयता आनी आमचें तें आमी नितीवंत भाग्यवंत म्हणून आमी आमचो कितें म्हणटात अहंकार दाखयता. हें आत्मीक कुरडेपण. ह्या संवसाराच्या अधिपतीन आमकां कित्याक आत्मीक रितीन कुरडे केल्यात? सुवार्थेंत आसलो उजवाड तुवें आनी हांवें पळयनाय म्हणून. सुवार्थेचो उजवाड तुका म्हाका आमकां मेळिल्लो जाल्यार कितलेय पातकी आसूं दी भाव म्हण खंयचे आसूं दी आमी तांकां समजूंक शकता, वळखूंक शकता. एका काळार हांव तसो जावन आसलो, एका काळार हांवूय तेंच जावन आसलें, तीच जावन आसली. चिंतून पळया वय की न्ही. आतां एका पातक्याक जेजूची वळख ताका जावना, ताका जावना, ती वायटांत आसात. कित्याक ती वायटांत आसात? एका काळार जेजूची वळख नासल्या वेळार आमी वायटांत आसले आमगे ना. तरी आतां तें वायट सांडूंक कारण कोण? देवाच्या उतरावर जेजू अशें येयल्या तेंच उतर तांकां मेळ्ळ्यार ती बदलतात की ना. तरी मागा तांकांय तें देवाचें उतार मेळचे खातीर, तांणी जेजूक वळखपाचे खातीर आनी जेजूच्या एकवटान तांणी येवच्या खातीर. आसतना आमचें मागणें तेंच जायचें ना. कोणाय सो आमकां झटती नाका. आमच्याच एकवटान नातलेल्यांची झटती नाका आनी अक्रिस्तांव म्हणून अनभावार्थी म्हणून त्या धर्माचे ह्या धर्माचे म्हणून या जग म्हणून वडील म्हणून आमकां नाका. आतां तुज्या घोवान आत्मीक जिवीत जोडूंक नाल्यार तें आत्मीक जिवीत जोडूंक पयलें मागा. तुज्या बायलेक तें आत्मीक जिवीत मेळूं नाल्यार तें जिवीत जोडूंक पयलें मागा. तुमच्या भुरग्यांक तें आत्मीक जिवीत मेळूं. थोडीं हांगा मागतना हाली वय एका भयणीन ना पोर बुधवारा भुरगीं आज वायटाक सांपडल्यांत, आडवाटेक गेल्यांत. तांकां शिकोवन भायर वचूंक जाय, परगांव वचूंक जाय आनी परगांवांत वचून ती कितें कितें करतात आमी नेना ती देवसरांची जाल्यांत. देखून त्या भुरग्यांक समया तुजी वळख आवय बापायन तांकां ल्हान आसतना तुजी वळख दिवन तुजे एकवटान दवरूंक सगळें कुटाम तुजे सांगता एकवटांत रावूंक तूं तांकां फावो कर म्हूण मागतना विनवण्यांत असलें बऱ्यांतली बरी मागणी हाडटात. कारण आत्मीक बऱ्यापणा खातीर तांचे मदें एकलीं दोगां आसात. हांगा कितली शिकवण आयकल्या रे. काली एका भावानी केलो, ती बहीण येता काली बूक वाचूंक, एकली बहीण येता काली म्हजे कडेन मागा म्हजे कडेन मागा म्हजे कडेन मागा म्हणून ती विनवण्यांत आसलें सांगूंक. सकड न्ही इतलें हांगा सकडांनी मागचें. कित्या खातीर मागता हांव? तुजें राज येवं. जेजून कितें शिकयलां आमच्या बापा सर्गीच्या? तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें आनी आमी संवसाराचें राज येवंक मागता. देखून तुजें राज हें गरजेचें. पूण ह्या कितें केलां संवसाराच्या अधिपतीन तुमच्या मनाक कुर्डींग केल्यान देखून हाचे वरवीं देवाचें सारकें जावन आसलेल्या क्रिस्ताची महिमा सुवार्थेच्या परजळान परगट जाल्ली पळोवंक ते सकना. सुवार्थेच्या परजळान क्रिस्ताची महिमा तुवें पळयल्यार खंडीत जावन तुजी म्हजी आमची दिश्ट संवसाराचेर देवान पडना. खाणाचेर पडना, जेवणाचेर पडना, न्हेसणाचेर पडना, खंयच्याय संवसारी वस्तूंचेर पडना. म्हाका हें जाय तें जाय खंडीत पडना. सुवार्थेचो परजळ तुवें जोडला जाल्यार तुजी गिरेस्तकाय कितें? मोतींचो शांती, समाधान, काळजान, संतोश, मोग, मायपास, कोडींत ती धादोसकाय कितें म्हणटा ताजी वाळ हाळू आनी ताजें हजारपण तुजें सय मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक सदां काळ. आज जायत्यांनी हे अनुभव करून आनी की
आतां थोड्यांक आनी कितें खायचें, कितें पियेचें, कितें न्हेसोचें, कितें हेडीचें, कितें दवरीचें. हांवें हांगा बोब मारल्यांत येयलें. हांगा रेतीर जाल्ली तस्सो हुस्को. देखून हें कुर्डेपण आमचें तें आसा गे म्हणल्यार आमकां विचारया. जुवांस वंजला वचो 9:30 आनी 9:40 आनी 1 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 9:39 to 41. हें आत्मीक कुर्डेपण आमचें तें आसा गे पळया. तितल्यार जेजून म्हळें नितीचे फैसल दिवंक म्हूण हांव ह्या संवसारांत आयला कुर्ड्यांक दिश्ट मेळच्याक आनी दिश्ट आसलेल्यांनी कुर्डे जावच्याक हांव आयला. दोळ्यांची दिश्ट आसलेल्यांनी हे दोळे कुर्डे जाल्यार वण्णी आत्मीक दिश्ट तुवें जोडले तर. हे आमच्या कुडीच्या दोळ्यांक दिश्ट ना जाल्यार हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगला तो दाखलो दिला. ताचे उपरांत भाव विक्रमान ताच्या शिकोवणेन तो दाखलो उल्लेख केला. एकलो कुड्डो देवाळाक वेतालो, ताका पळोवन म्हणटाले तूं कुड्डो सायबा, तुका देव दिसता गी म्हणून. लोक ताका तमाशे करताले, तूं कुड्डो, तूं काले देवाळाक येताय, इगर्जेक येताय, मागण्याक येताय. कुड्ड्यान सांगलें म्हाका देव दिसना, म्हज्या देवाक हांव दिसता, देखून हांव येता म्हणलो. आत्मीक कितें म्हणटा उजवाड म्हळ्यार वो कुडीच्या दोळ्यांक ताका दिसना, तो कुड्डो जावं पुरो, पूण आत्मीक दिश्ट ताका आसली, हेरांक नातली. हेरां देवाळाक कित्याक येताले? देवाक मेळोंक वचनातले, तांचे फॅशन दाखोवंक वताले, नाजाल्यार एकामेका मेळोंक वताले, कोण आयला कोण येवंक ना म्हूण पळोवंक वताले. पूण वो कोणाकी पळोवंक ताका साद ना, कोणाची नेसान पळोवंक ताका साद ना. वो आयला गी तो आयला गी म्हणून ताच्या दोळ्यांनी पळोवंक ताका साद ना. देखून ताच्या आत्मीक दोळ्यांनी तो देवाक मानवंक वेतालो. देखून तांकां जेजू सांगता कुर्डे आसल्ल्यांक कुर्ड्यांक दिश्ट मेळच्याक आनी दिश्ट आसलेल्यांनी कुर्डे जावच्याक हांव आयला. कुर्डे करच्याक हांव आयला. ताचे सांगात आसलेल्या थोड्या फारिजेवांनी हें आयकून ताचे लागीं विचारलें. तांकां फारिजेवांक आयकूंक जायना हें आयकून त्यांनी विचारलें तर आमी कुर्डे गाय. आमी कुर्डे गाय. जेजू तांकां म्हणालो कितें म्हणटा पळया जेजू तांकां, तुम्ही कुर्डे जाल्ले जाल्यार तुम्ही गुन्यांवकार जाते ना. वळ्यान तुम्ही दोळ्यांचे कुडींत कुर्डे जाल्ले जाल्यार तुम्ही इतले गुन्यांवकार जाते नात, इतले फातकी जाते नात, तुम्ही इतले घातकी जाते ना, इतले तुम्ही अनुपकारी जाते ना म्हणटा जेजू. पूण आमकां सारकें दिसता म्हूण तुम्ही म्हणटात जाल्ल्यान तुम्ही पातकांत आसात. हांवें कितले फावटी सांगलां आमी पातकांत पडोवंक आमचें विश्वेत कारण. दोळ्यांक दिश्ट आसता देखून आमी पातकांत पडटा. दोळ्यांक दिश्ट नासल्यार आमी पातकांत पडटी ना जाल्यार पोंडांत पडटा आसलें. पूण तुमकां कांय तुमच्या आत्म्या बादाक जाते ना. दोळ्यांक दिश्ट आसा देखून आमी पोंडांत पडना, हांव पातकांत पडटा. आमच्या दोळ्यांक दिश्ट नासली जाल्यार आमी पोंडांत पडटे आसल्या, पातकांत पडटी ना आसल्या. चिंतून पळया. आमचे कान केप्पे जाल्ले जाल्यार जावं पुरो आमी कांय खबऱ्यो खंयच्यो कोणाच्यो चाडयो आनी कितें बरें बुरशें आयकनासतना आमचे मोतींत एक बरें चिंताप आसता आसलें. आज आमचे कान आयकूंक शकतात देखून पुरे बुरशें वचून ते मोतींत लोणचें जालां. आज आमकां उलोवंक जायनातलें जाल्यार आमी तोतला जाल्ले जाल्यार तो जाल्यार कोणी तुका म्हाका आमकां आयकूंक कशी व्हरतना कोणाच्यो खबऱ्यो आमी हें करूंक वेते ना. कित्याक म्हळ्यार आमकां करूंक जाते ना. आज आमकां सारकें उलोवंक जाता देखून देखून आमी बरें करून आमचें तोंड वापरता. देखून हाका जेजू म्हणटा निमाणी वळ कितें वाचलें तुवें? पूण जेजू तांकां म्हणालो तुम्ही कुर्डे जाल्ले जाल्यार कुर्डे खरेंच तुम्ही कुर्डे जाल्ले जाल्यार तुम्ही गुन्यांवकार जाते ना. इतली पातकां तुम्ही करती ना आसल्यात आनी गुन्यांवकार जाते ना आसल्यात. पूण आमकां सारकें दिसता म्हूण तुम्ही म्हणटात जाल्ल्यान तुम्ही पातकांत आसात. देखून आज आमच्या कुडीच्या विश्व्यावरी पातकां दोळ्यांच्या दिश्टीनी. देखून तो कोरिंथीयांक म्हणल्यार दुसऱ्या पत्रांत 5 आनी 7 सांगता आमी आमच्या भावार्थाच्या दिश्टीन चलता म्हणटा सांग पावला. ऐका 2 Corinthians chapter 5:7. कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय, आमच्या या कुडीच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय, बगार भावार्थाच्या उजवाडान चलता. आज आमी कितलीं जाणां या भावार्थाच्या उजवाडान चलता म्हणल्यार आमकां विचारूंक जाय. आमकां विचारया खरेंच भावार्थाच्या दिश्टीन चलता गे. देवाचे उतर इतली वर्सां हांव आयकोन कितें घडीत घडलें हांव चंचल जालां गे, कंगल जालां गे. खंय गेलो भावार्थ? कोणी कुटुंबांत अंतरलो हांव चंचल जालां गे, कंगल जालां गे. खंय गेलो भावार्थ? पूण एकलो पिड्यांत पडलो. खंय गेलो भावार्थ?
देखून देवाचे उतर कितें म्हणटा, आमी आमच्या भावार्थाच्या दोळ्यांनी चलता, आम्ही आमच्या दोळ्यांचे दिश्टीन न्ही, दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही, भावार्थाच्या उजवाडान चलता. आज ही दिश्ट तुका म्हाका आमकां आसा जाल्यार भाव भयणीनो, आनी ही दिश्ट कोणाक आसा तांचे सवय आमी आसा जाल्यार आमी पोंडान पडना. देखून त्या कुर्ड्यांक म्हळ्यार अत्मीक रितीन कोण कुर्डे आसात तांकां पयस दवरा. कुडींत कोण कुर्डे आसल्यार इवडणे तांकां लागीं केल्यार तुमकां कांय बदक ना. बदलाक तुमच्या मारिपा तांकां इतलो आदार जायत. तांकां तिके हात धरूंक गे, तांकां तिके वाट दाखोवंक गे, या तांकां तांच्या घरा पावोवंक गे. आज ये अत्मी कुर्डे कोण आसात तांचे तावन पयस रावा, आनी तुमी त्या दळा खरो उजवाड तुमी आपणायतल्यात. देखून तूं सांव पावल एका काळार ताका दोळ्यांच्या दिश्टीन ताणें केलें, पूण ताची दिश्ट काडली आनी उपरांत जेजून ताका अत्मीक दिश्ट दिली. तो संपूर्ण तरान जेजूचो जालो. तुमी जाणात ताका दोळ्यांची दिश्ट आसतना कितें करतालो, तो गोड्यार बसून वतालो. वय मू गोड्यार तो ताका सकला धरणीक शेवटिलो, वय की न्ही. दोळ्यांची दिश्ट काडली की ना, आनी उपरांत ताका अत्मीक दिश्ट जेजून दिली की ना. अत्मीक दिश्ट लाभल्या उपरांत पावल आसलो कितें, चावल आसलो कितें आता, कसलो पावल जाता. आज आयकोवया कसलो पावल जाता म्हण आयच्या पयल्या वाचपान तिमोथीक बरोवन तो म्हणटा. तिमोथीचें पयलें पत्र वाचूया, एक वळ, पयलें 1 आनी 2 वळ आयका. 1 Timothy chapter 1 verse 1 and 2. आमच्या सडवणदारा देवाचे आनी आमचो बरोसो जावन आसलेल्या जेजू क्रिस्ताचे हुकमेन. पळय आतां बापाक मुखार दवरता. एक शब्द तुमी मतींत दाटयचे. पयलें तो धर्माचो धर्मदूत आसलो, जो देव धर्माचो धर्मदूत आसलो, पूण आतां तो सांगता आपूण जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत. परच्या शिकोवण्यांत तुमी आयकलां, जेजू क्रिस्ताचो बंदीवान, गुलाम, ताजो सेवाक, ताजो दूत, असले शब्द तो वापरता. जेजू क्रिस्ताचो दूत, जेजू क्रिस्ता खातीर हांव बंदीवान. देखून हे शब्द आमच्या मतीन कशें, हांव जेजूचो धर्मदूत जाल्ल्या पावलान भावार्था उदेशी म्हजो करो पूत जावन आसलेल्या. आतां पळय आनी एक शब्द पळय, भावार्था उदेशी तिमोथी ताजो पूत. तिमोथीक ताणें जल्म दिला. कसलो जल्म? भावार्थांत जल्म दिला. देखून हांगाय तुमकां देवाचे उतार दिवन हांवें तुमकां भावार्थांत जल्म दिता जाल्यार तुमी म्हजी भुरगीं. कितली प्रयासन तुमी कितली प्रयासन, 100 वर्सां आसूं न्ही, 100 आनी 7 वर्सां जालीं कोणी आसा जाल्यार आसूं न्ही. भावार्थांत तुमकां हांवें जल्म दिला जाल्यार हांव देवाच्या उतार दिवच्या भावांनी तुमकां जल्म दिला जाल्यार भावार्थांत ओ म्हजो पूत. आनी तिमोथीक बरोवचें देवा बापाची आनी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, काकूळ आनी शांती तुका लाभो. आतां कित्याक तो बरयता मुखार आयका. उपरांत 12व्या वळींत हे काम करूंक म्हाका बोळ दिल्ल्या आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताक हांव दिन वाचता. हें काम करूं, खंयचें काम करूं, हें काम करूं, खंयचें काम करूं. सोम्याचें काम करताय, सोमी तुका कितें दिता, कृपा दिता. तूं देवसाराचें काम करता, केदिंगूच तुका कृपा मेळची ना. देखून आज समाजान कृपा होगडायल्या. जेजूचें काम करच्या बदलाक देवसाराचीं कामां करता म्हणजे कोण कृपा होगडायता तो होगडायल्या. हें काम करूंक म्हाका बोळ दिल्ल्या आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक हांव दिन वाचता. म्हाका हें काम करूंक म्हाका बोळ दिला सोम्या जेजू. ना जाल्यार हांव काम करूंक शकना. आनी जर तर हांव देवसाराचीं कामां करता, खंडीत जावन हें काम करूंक म्हाका सादत ना, खंडीत साध्य ना. खंयच्याय वाटेन देवसाराक मानवालें कितें करता जाल्यार हें काम करूंक खंडीत वाट उक्ती जायना. म्हाका बोळ दितले आनी एकाडे तुमी आयकलां म्हणून फिलिपिकारां बरयल्या पत्रां 4:13 म्हाका बोळ दितले सवय हांव सगळें करूं शकता. आयका, म्हाका बोळ दितले सवय सर संगती करूंक हांव शकता. कोणें बोळ दिला? परतून एफेसकारांक बरोवन तो सांगता सोम्या सगळ्या रावून तुमी बोळवून जाय. Ephesians chapter 6 verse 10. निमाण एक उतर सोम्या सवय रावून तुमी बळवंत जाय. आज हांव धैर्यान सांगता न्ही, तुमच्या सांगाता म्हणून हांव बळवंत. खंयच्या ती तो नासतना, वो नासतना, ते नासतना, ती नासतना, ही नासतना, खंयचे चलना अस्कत. सोम्या सवय हांव बळवंत जाल्यार हर एक काम करूंक तो तुका सोम्या सवय
वडो कितें वाचलें फिलिपियन्स म्हाका बॉल दितले सवय सर सांगती हांव करूंक शकता. आतां पाठीवर मुखार वास. ताणें म्हाका विश्वासी म्हूण लेखून ताचो सेवाक नेमलेल्याक हांव ताका अर्गां त्या दिता. दाळावान तूं आमी विश्वासी जाता. वडोला मी ऐकलं तुझी म्हणजे आमची जिणी ताचेर रोंबोन तुझ्या जिणेची पाळां ताचे थंय रोंबल्यांतर ताच्या उतरांचेर रोंबल्यांतर सताचेर रोंबल्यांतर तो कितें कशी व्हरता ताचेर रोंबल्यांतर मात्र हांवें तुवें आमी विश्वासी रावयेत. देखून ते कांतार हांवें सांगलें करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपासी करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपासी सेवेन तुज्या दोवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सदांच रावता सेवेन तुज्या दोवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सदांच रावता ताणें हांव विश्वासी रावलां देखून ताणें म्हाका विंसून पळय न्ही ह्या सेवेन दवरला देखून. आदी हांवें ताची निंदा उलोवन ताका दगदून अपमान केल्लो भावार्था विणय आसून नेणारपणान हांवें तशें केल्लें देखून ताणें म्हजे वयर काकूळ दाखयली. नेणारपणान म्हळ्यार तो सोम्याक वळखोंक नासलो देखून ताणें केलें. आतां साबार जाण करतात कित्याक बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात म्हणून ते नेणांत. हें तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन कसा जाय बेस्टन्स आमी तांची जडती करता तांकां कळीत आसा म्हण ते करतात म्हणून ते नेनात देखून बापा देखून हांगा पावल सांगता म्हज्या नेनारपणा वरवीं हांवें तें केल्लें ताका विकृत केल्लो या ताका दग दिल्लें ताका कश्ट दिल्लें ताच्या पाटलावतारांक धरन हांवें व्हरून बंधन घाल्लें नेनारपणांत कशी सूख वळखता पळय. आनी जेजू क्रिस्त थंय आसलेल्या भावार्था आनी मोगा बराबर आमच्या सोम्याची कृपा म्हजे थंय दराळ मापान वतली. आतां जाणा जाल्ल्या उपरांत जेजू जाणा जाल्ल्या कोण सोमिया तो म्हणालो वय मग दामास्काच्या वाट्यार तो जेजून कितें जाप दिलें ताका ती वळ वाचून काड एक्ट्स चॅप्टर 9 वर्स 4 5 5 तू कोण सोमिया तू कोण सोमिया विसारलें सावलान त्या ताळ्यान जाप दिली हांव जेजू म्हाका तूं दग दिताय. हांगा तो जेजूक वळखलो. तूं कोण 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 म्हणून तो नेना आसलो पूण जेन्ना जेजून ताका जाप दिली हांव क्रिस्त म्हाका तूं दग दिताय थंय तो वळखलो. आनी त्या घडी येता न्हू हांगा कितें वाचली ती 14वी वळख कितें जेजू क्रिस्त थंय आसलेल्या भावार्था आनी मोगा बराबर आमच्या सोम्याची कृपा म्हजे थंय दराळ मापान वतली. जेजूक वळखल्या वेळार तूं कोणीय जा कितेंय जा फाटल्या जिवितांत तूं कितलो व्हडलो पातकी जा पूण जेजूक वळखून तूं संपूर्ण तरेन जेजू समर्पीत जाताय. जेजू क्रिस्ताचो मोग तुजे थंय कृपाय तुजे थंय काकळू तुजे थंय वळटा आनी तुका एक नवी रस्न जावन जिवंक वाटूक ते जाता. देखून मुखार तो कितें म्हणटा 15वी वळ 17वी वळ दुबाव नासता सर्वांनी मानून घेवचे सत हें. आतां तो सांगता जाल्यार आतांय तें उतार सत दुबाव नाका देखून हांवें म्हणलें दुबाव काले भावार्थ गुंड कर दुबाव पयस कर वायट विघ्नांतलें सदांच तोनी भावार्थ गुंड कर दुबाव पयस कर वायट विघ्नांत. दुबाव नासतना सर्वांनी मानून घेवचें सत हें. पातक्यांक सोडवण दिवंक जेजू क्रिस्त संवसारी आयलो आनी पातक्या भितरलो पयलो पातकी हांवच. व्हड पातकी पळय कितलो आतां ताका विंसून काडला जाल्यार इतली सुवार्ता तो परगट कर निमाणे तिमोथीक तो बरयताना कशें बरयता पळया कितली सुवार्ता कितल्या पयसाबांक ताणें दिवन कितल्या जाणांक जेवचे फाटलावदार केला. आतां तिमोथी पावला उपरांत तिमोथीन तें काम मुखारसून व्हरचे खातीर कितें बरयता पळया. हांव सांत म्हणाना हांव भाग्यवंत म्हणाना हांव तुमचो सगळ्यांचो कितें म्हणटा तो मुखेली पुढारी म्हणाना बदला पातक्यां पैकी व्हड पातकी हांव म्हणून तो आपणाक घालतो करता. आनी पूण म्हाका काकूळट लाभोंक कारण इतलेंच जेजू क्रिस्ताक म्हजे थंय आपणाची विशेष सोंसणीकाय दाखोवचो पयलो संदर्भ मेळचे पासत आनी ताचेर विश्वास दवन ससनाचें जिवीत जोडतेल्या सर्वांक हांव एक देख जावचे पासत. कित्याक आसत ससनाचें जिवीत जोडचे खातीर तांचे पासत एक देख जावचे पासत ससनाचें जिवीत जोडचे खातीर. देखून भावा भयण हांगा आयिल्ल्या तुमकां आमी दाखोवची वाट ससनाच्या जिविताची न्ही क्षणीक तात्कालीक संवसारी जिविताची.
देखून तुमकां थोड्यांक संवसारी रितीन आमी तुमच्या गरजांत पावना म्हणून या तुमच्यो गरजो मुखार दवरना म्हणून तुमी चिंता जावं पुरो तें गरजेचें न्ही शाश्वीत जिवीत गरजेचें देखून ते कांतार आमी केलें सगळ्यांच्या मतींत उरलां बेडा बेडा ಪ್ರೀತಿಸ ಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲಣ್ಣ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ कंतार काले तुम्ही म्हळ्यार पावना ताजो अर्थ मतीन कसया ह्या फुडें आनीक चड आनी चड आमच्या कुडीच्या दिश्टीने भावार्थाच्या दिश्टीन समयाच्या एकवटांत रावन आनीक चड आनी चड ताका मानवाचें जिवीत जिवंक आमी करपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर दिता जिविताची झर जिविताची